like, subscribe, and get notified. The São João celebration at our Holy Trinity Parish Nagoa Arpora Baga Parish on 29th July was a heartwarming display of unity and tradition. The day began with the Angelus at noon, followed by a vibrant and colorful march past by all 14 parish wards. Parishioners then enjoyed a delicious traditional lunch prepared by the wards. Cultural stage performances, live music bank, featuring Goan sweets, added to the joyful spirit. This celebration truly reflected the strength of our community and the richness of our heritage. Bagyong João Bautistaची परब केल्या. Bagyong João Bautistaची परब खुशालकायेची परब. जेन्ना आज गाब्रिएलाचो संदेश सांगपार मेरेक आयलो, तिच्या कुसव्यान भुरगो जावचो आसा म्हणून आनी जेन्ना तिणें वय म्हटलें तेन्ना पवित्र आत्म्याचे कृपेन हो भुरगो जेजू आमकां मेरेच्या कुसव्यान रिगलो आनी खुशालकाय सायबिणीन आपणाकूच दवरूंक ना, ती धावी आपले मावशे भयणीक भेट करून गेली आनी जेन्ना मावशे भयणीन तिका नोमान केलें, वस्त्र्यां भितर तूं सदव म्हटलें, तेन्ना एलिझाबेथीच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान म्हणजे बाgyong Joãoan खुशालकायेन उडकी मारली. हीच समोरमणी आमी खुशालकायेन उडकी मारपाची आमी ह्या सांजेवांक समोरमता. आमी सांजेवान दिसाक ही समोरमणी करिना, कित्याक आमच्या गांवांत थोडे कडेन ह्या सांजेवांची समोरमणी जाता आनी देखून आमी बीबीसीन थाराव घेतलो. सांजेवान जाले उपरांत आयतार येता तेन्ना आमी समोरमणी करूंक, कित्याक ही समोरमणी जावन आसा एकवटाची. आमी भोव पवित्रित्वेची फिरगोसकारां आनीक भोव पवित्रित्वी म्हणल्यार एकचार, बाप पूत पवित्र आत्मो एकचारांची येता आनी आमचो आस्कारी भोव पवित्रित्वी हेच मनान धरून आख्खी फिरगोसकारां भोव पवित्रित्वेची आयज खुशालकायेन एकचारान एकवटान हो दोनपार आनी हो वेळ सारूंक आयल्या. हो जावन आसा हेतू आमचे मदें एकवट मोग आसचो, ह्या मनान धरून आमी सांजेवांची समोरमणी करता.